नाहूम दुसरो आविसूर जुदाक पळे शुभ खबर घेवन येतल्या संदेशकाराचे पांय पर्वतांचेर दिसतात पळे शांती अशें तो परगट करता। जुदा तुज्या उत्सवांचो समारंभ कर, तुज्यो आंगवण्यो पाड, कित्याक बेलियाल आनीक कधीच तुजे मदल्यान वेचना, ताचें सामकेंच निसणटोन जालें। निनेवेचें निसणटोन हल्लो करतात, किल्ल्या कोटांतली राखण करून रस्त्यांचेर नदर दवरून आपलीं आवरणां घट बांदून आपलें मोट्टें बोळ जमोवन निसणटण करपी तुज्या आंगार आयला। कित्याक लूट माऱ्यांनी तांकां लुटलोली आनी तांच्या दाखवेलीचे फांटे तोडून उडयलोले आसतनाय सर्वेस्परान जाकोबाचे दाखवेलीक, होय इस्रायलाचे दाखवेलीक नव्यान जीव दिलो। ताच्या सैनिकाचे दाळ तांबड्या रंगाचे केल्यात, ते क्रीमजी लाल वस्त्रां नेसल्यात, झुजाक तयार जातात म्हणसर तांच्या रथांचें तिकीं चकचकता। घोडेस्वार झूज सुरू करूंक हुतुते जाल्यात, रस्त्याचेर रथ धांव मारतात आनी चौकांचेर एकामेकाक आदळतात। जळत्या उजवाडा सारके दिसतात, जोगलाण्या परी हेवटेन तेवटेन धांवतात। निनेवेचो राजा आपल्या सरदारांक एक एकल्याचें नांव घेवन आपयता, फुडें वेतां ते आडकळटात, ते कोटाशी धांवी धांवी वेतात आनी कोट राखूंक दाळ धरून तयार रावतात। नदीच्यो मानसो उगडटात, राजवाड्यांत सगलो कांपेरो सोबितायेक कोयदी केली आनी उबारून वेली, तिच्यो चाकोरणी पारवेणी भाशेन रडटात आनी आपली होड्डीं बडयतात। निनेवे एक तोळें कशें जालां, ताचीं उदकां व्हांवोन वेतात, थांबतात पूण कोणूच परतोन येना। रुपें लुट्टात, भांगार लुट्टात, भांडार सोंपोच ना, सगले तरेच्या मोलादीक वस्तूंच्यो राशी थंय आसात। तिची जाली देसवाट, जालो सत्यानाश, जालें घट्टान, काळजां फाफसतात, धोंपरां घळघळटात, कोणाच्याच जिवांत जीव ना आनी सगल्यांच्या तोंडार काळूक। आसिरियेच्या शिवांचेर शिक्षेचें फर्मोण। खंय आसा आतां शिवांची दोल, खंय आसा शिवांच्या पिल्यांचें गळ, थंय शिव आनी शिवणी आपल्या पोरांक घेवन कोणाचीच भिरांत नासतना चोरवाक वेताली, थंय शिव कुडके करून आपल्या पिल्यांक जेवण दितालो, जनावरांक पिळटालो, थंय तो आपल्यो घोळी शिकारेन आनी आपल्यो धोली फाळलोल्या मासान भरतालो। पळे हांव तुजेर आड आसां उलयता तो सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर, हांव तुज्या रथांचो वयर चडून वेतां तसलो धुंवर करतलो आनी तुज्या पिल्यांक तोरवार गिरासतली, पृथ्वीर लुटलांय तितलें हांव काडून घेतलो आनी तुज्या निरोप्यांचो ताळो आनी कधीच आयकूंक येवचो ना। आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।